हांकां पावसाचे हे उदक खंय वयतले कशें घालवप हेचेर तेंच्यांनी कांयच केल्लें ना। रस्त्यांच्या सबस्टँडर्ड कामाच्यो खबऱ्यो आख्खे गोंयभर चल्ल्या। तातूंतच एक नवी खबर उगे वाठारांतल्यान आयकुपाक येता। NH 66 हो हायवे जेन्ना बांदताले तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान ह्या गांवांतलो सर्वीस रोड ब्लॉक केल्लो। ताका लागून लोकांनी आंदोलनां करून हांगा सर्वीस रोड बांदून घेतिल्लो। मात आतां पळयल्यार अशें दिसता की हो सर्वीस रोड फक्त लोकांची तोंडां बंद करपाक बांदिल्लो। ह्या रस्त्याचें काम सारकें जाल्लें ना। 2 दिसाच्या पावसान हो रस्तो पुराय उदकान भरला। येवपी वचपी लोकांक हांगा फातर घालून वचचें पडटा। हांगा कितेंय दुर्घटना जाली जाल्यार ताचो दोश दिवपाचो कोणाक? PWDक, आमदारांक काय आनी कोणाक दिवपाचो असो प्रश्न थळाव्या लोकांनी केला। तुम्ही पळयता आसतले तेंच्यांनी सर्वीस रस्ते कशे केल्यात आनी ही ओव्हरब्रिज पुलां कशी केल्यात ती पळयला आसतले तुमी। हांकां पावसाचे हे उदक खंय वयतले कशें घालवप हेचेर तेंच्यांनी कांयच केल्लें ना। आयज लोकांक कशे तरेन कसरत करची पडटा पळयात। आयज ह्या ओव्हरब्रिजा पोंदल्यान फातर दवरून लोकांक चलत वयचें पडटा। हेच ओव्हरब्रिजांतल्यान लोक शेतात वयतात, पुजारी आमचो देवळांत वयता, लोक देवळांत वयतात। मागीर ह्या लोकांची अशी गैरसोय जाल्ली आहा। तुमी पळयता आसतले ते कशे गाडये भितरल्यान वयता ते। मागीर ह्या लोकांनी कितें करप? गव्हर्मेंटा कडेन परतून सांगत रावप की आमकां हांगा सर्वीस रस्तो जाय, आमकां हांगा उदक भरता, हेचेर कोणूच लक्ष दिना। MUR कंपनी हो पयलीं हँडओव्हर PWD केलो का ना हो आतां दुबाव लागता। आयज हेचेर अशे तरेन अपघात जाले जाल्यार हेका जबाबदार कोण? PWD, MUR कंपनी, आमदार, जबाबदार कोण हेका? हेचेर लक्ष मारप कोणी? आयज लोकांक हांगा नुकसान जावच्या पयलीं, लोकांक कसलो अपघात जावच्या पयलीं, अनर्थ घडच्या पयलीं हे बेगिनात हे उदक कशें वचप, कशें घालवप हे PWDन हेचेर कितें आहा ते प्रोविजन करून हे उदकाक हे वाड करपाची ही हेंचे कडेन हांव ह्या माध्यमांतल्यान मागणी करता। PWD, आमदार आनी हे अधिकारी कोण आहात हेंच्यांनी हेचेर बेगीन लक्ष दिवन हे आमचो प्रॉब्लेम आहा तो सॉल्व करपाचो। त्या उगवे गांवांत NH 66 हायवेचे काम जेन्ना चालू आशिल्ले तेन्ना आमच्या गांवांत खुबशे अशे समस्या फेस केले आनी समस्या आमी वेळोवेळी सरकारी खात्यांक, आमदारांक, PWD मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टरा पर्यंत पावयले, पण वेळोवेळी त्याचेर कोणीच दखल घेतली ना। आणि आता ते समस्या जवळ सगळ्याच गांवांक, पूर्ण गांवांक तेचो त्रास जाता आनी त्रास भोगीत आसा गांव। सगळ्यांत म्हत्वाचो आता विशय आसा तो म्हणजे अंडरपासाचो, जो महादेव मंदिराच्या बाजूक अंडरपास आसा। त्या अंडरपासांतल्यान पूर्ण गांवाचे जवळ 10 वाडा आनी आमचो एक मुतलो वाडो आसा, ह्या दोनूय वाड्यांचे उदक एकत्रीत येवन त्या अंडरपासांतल्यान फुडें वयता। अंडरपासांत जवळ 1 मीटरभर ते उदक सांठवता आनी ते फुडें वचून महादेव मंदिरांत आनी आमचे पुरोहित श्यामोजी आहा त्यांच्या घरांत रिगता। आनी जवळ 1 मीटर पाणी सांठवल्या कारणान प्रत्येक व्यक्तीक अंडरपासांतल्यान रस्तो क्रॉस करपाक एक प्रॉब्लेम जाता, येवपाक वचपाचो प्रॉब्लेम आसा। हे सगळे समस्या आमी व्यक्तिगत सगळ्यांची भेट घेवन तांकां सांगले, येवन तेंच्यांनी पाहणी सुद्दां केल्लेली आसा सगळ्यांनी, पूण अजून पर्यंत तेचेर खंयचीच कारवाय जाल्लेली ना आनी आमकां सगळ्या लोकांक, गांवच्या लोकांक ती समस्या परत ताका तोंड दिवचें पडटा।